जुआंवा परमणें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. आवेस्वोत 13 वळ 31 ते 35. तो भायर वेतोच जेजून म्हणलें, आतां मनशाच्या पुताक महिमा मेळटली आनी ताचे सोवे देवाक महिमा मेळ्ळी. देवाक ताचे सोवे महिमा मेळ्ळी जाल्यार देवूय ताका आपणा सोवे महिमा दितलो आनी रोखडोच ताका महिमेवंत करतलो. म्हज्या सुपुरल्या भुरग्यांनो, आनीक थोडोच वेळ हांव तुमचे सांगाती आसा. तुमी म्हाका सोदतल्यात आनी जशें हांवें जुदेकारांक म्हणलां तशें हांव आतां तुमकांय सांगता, जंय हांव वेतां थंय तुमच्यान येवंक जायना. एक नवी आज्ञा तुमकां दिता, एकामेकाचो मोग करात. हांवें तुमचो मोग केला तसोय तुमी एकामेकाचो मोग करात. एकामेकाचो मोग करशात जाल्यार हाचे वयल्यान तुमी म्हजे शीस म्हूण सगळ्या मनशांक कळटलें. देवाचें उतर हें. देवाचो व्हड उपकार.